हांव सरकाराक सांगता तुम्ही पाहिजे म्हणतात बेटी बचाव बेटी पढाव ही दशा जाल्यार कितें चल्ला स्वताचे घर ही पंचायतींची स्वताचे घर पंचायत सचिव आसा तो सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आतां पळया तुम्ही चलयांक आनी भुरग्यांक कितलो न्याय दिता तो स्लोली ताका मेसेजी करपाक लागलो ताका व्हिडिओ कॉल करपाक लागलो ताका हेरेस करपाक लागलो आनी ताका पणजे डायरेक्टर पंचायत ऑफिसान व्हरता म्हणून सांगलें आनी टच करपाक लागलो। मनीषा उसगांवकर उसगांव गांवचे पंचायतीचे पंच म्हजे कडेन एक चली आयले आनी ताणें म्हाका सांगलें की एक स्कीन स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपल्या कडेन आयले आनी ताणें सांगलें पंचायतीन काम आसा आनी आपूण अनएम्प्लॉयड सद्या परिस्थिती पळय भुरग्यांची ते ग्रॅज्युएट अनएम्प्लॉयड आसले त्या बाबडे काम मेळटा म्हणून ते पंचायतीन गेले। पंचायतीन ताचे कडेन काम करता करता तेंच्या पंचायतीचे सेक्रेटरीन आपल्या म्हऱ्यान ताका टेबल घाले बसून गेले ताका फुलयले तूं बरें काम करता तुका फिक्स करता म्हणून स्लोली ताका मेसेजी करपाक लागलो ताका व्हिडिओ कॉल करपाक लागलो ताका हेरेस करपाक लागलो आनी ताका पणजे डायरेक्टर पंचायत ऑफिसान व्हरता म्हणून सांगलें आनी टच करपाक लागलो। ताणें हें कंटाळून घरा कडेन गेलें आनी पाड जॉब नाका अशें चिंतलें ताणें मागीर ताणें चिंतलें आपूण जर उगी रावत बाकीच्यांकूय हे अशेंच करतलें म्हणून ताणें म्हजे कडेन हेल्प मागलो आनी आज आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत व्हिडिओ आनी पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्या। हांव सरकाराक सांगता तुम्ही पाहिजे म्हणतात बेटी बचाव बेटी पढाव ही दशा जाल्यार गोंयची आनी हे विक्टीम आसा पळय हे खुद्द विश्वजीत राणेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे दिव्या राणे सदांच म्हणटा न्ही सत्तरी म्हजी परिवारा सारकी हे चली तुमच्या परिवाराचे आनी जो पळय पंचायत सचिव आसा तो सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आतां पळया तुमी चलयांक आनी भुरग्यांक कितलो न्याय दिता तो आनी जर ह्या कंप्लेनीचेर एक्शन जावना तुमकां आमी दाखयतात आतां पोलीस स्टेशनाचेर येवन किंवा पंचायती कडेन वचून बेटी बचाव बेटी पढाव कितें तें मॅडम कितली एज आसतली हो सचिव आहा तेजी म्हाका दिसता सेक्रेटरी आसा तो जाणटो आसा रिटायर बीन जावपाचो आसतलो ते चली 22 वर्सांचे ते बाबडे ग्रॅज्युएट जावन खंय जॉब मेळटा परिस्थिती पळय आमच्या कित्याक लागून जॉबाक घेतलेली तेणें तांकां कितें सांगलें खंय ते कोण तरी खंय स्कीन स्पेशलिस्ट आयले ते बाबडे लायब्ररीन बशिल्ले खंय ताका येवन म्हणपाक खंय हांगा एक जॉब आसा पंचायतीन म्हणपाक आतां पंचायतीन जॉब म्हणटकीर ते अशें न्हय आज फाल्यां फिक्स जातलें तांकां सांगलें खरी असेसमेंट करतात म्हणून फिल्डार वचून काम करपाचें ते आयले ते फिल्डारूय गेले म्हाका एक सांगा कशें पळय पंचायत सचिव आसा ते काय सर्वे हातून ना ते BA ग्रॅज्युएट काम मेळटा पोटाक मेळटा म्हणून ते बाबडे गेले ताणें वचून फिल्डार काम केलें हळू त्या कॅबिनान हाडून म्हऱ्यान बसयलें पगार बी कशें कितें दिताले तांकां पगार सांगलो खंय 15,000 चेक काडटना काडलो खंय 24,000 आनी 9,000 रिटर्न घेतले म्हणटा ते म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना पंचायतीचो कारभार हांव कितें म्हणटा हे सचिवान जर ताका घेतला जाल्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचें परमिशन घेतलां व्हिडिओची तुमी परमिशन घेतलां अशी जर तुमी चलयो हाडटा आनी आज त्या पंचायतीन खंय ते चली ताका जाय ते दिना सर ताका सेक्रेटरीक म्हणटा दुसरो स्टाफ घेतलो हे कितें चल्ला स्वताचें घर ही पंचायत तुमचें स्वताचें घर आज ताका काडटा फाल्यां ताका घेतात कितें तरी नॉर्म्स आसा न्ही हे गव्हर्मेंट ऑफिसां ही पळय अशी चलतात। तुम्ही डायरेक्टर पंचायतीचेर कंप्लेन बीन केल्या आतां डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनूय ताणें त्या चलयेन कंप्लेन केला व्हिडिओकूय कॉपी दिल्या आनी आतां ताणें फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर ना त्या चलयेन आपल्या नांवार केलें स्वताच्या नांवार चलयेन कंप्लेन केला ते म्हणटा आज जर आपल्याक करता फाल्यां आनी हांव हें सांगता आमकांय चली आसा तुमकांय चलयो आसा आज आमी शिक्षण घेवन पळय जे बरे पोस्टार बसयता ताचो वयलो ऑफिसर अशें वागता तेन्ना हे भुरग्यांच्यो अश्यो कंप्लेनी येता हांकां न्याय दिवपाच्या सरकाराची जबाबदारी आतां पंचायत मिनिस्टर कितें करता तो पळयात।